बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव ब्रदर आसीस सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां तुमचेर सगल्यांचेर मागतां. आयज हांव तुमकां एक विशेष रितीन शिकवण दितां. सिक्रेट्स ऑफ द होली वर्ड. देवाच्या उतराच्या फाटल्यान आसलेलो तो गूढ हांव तुमकां आत्मीक नदरेन सांगतां. जायते जाण मोगाच्या भाव भयणीनो रिट्रीटाक वेतात, ह्या होली प्लेसाचेर वेतात आनी विचारल्यार सांगतात आपूण जेजूक मेळूंक गेल्लो, ह्या देवाक मेळूंक गेल्लो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन आनी पवित्र पुस्तकान हांवें वाचलां त्या भाशेन खरोच मनीस देवाक मेळूंक वेता, ह्या जेजू मनशाक मेळूंक येता. ताचेरच आयज तुमकां हांव शिकवण दितां. देवाचें उतर आत्मीक नदरेन समजून घेवचें गरजेचें. पयले सुवातेर देवाचें उतर वाचप, आयकप, समजून घेवप आनी त्या उतरा भाशेन चलप. न्हय फकत देवाचें उतर वाचप आनी आयकप आनी आपणाक जाय तशें संवसाराच्या कुशालकायेक लागून चलप. ह्या संवसार कसो चलता तशें चलप. देवाचें उतर सांगता, आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता आमी पळोवया. देव मनशा बोगलेक येता, ह्या मनीस देवा बोगलेक देवाक सोदूंक येता. आयचें देवाचें उतर मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 44. देखून तुम्ही आयते रावा, कित्याक तुम्ही चिंतीन आसलेल्या वेळार मनशा पूत येतलो. दुसरें देवाचें उतर मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 13. जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी तो वेळ खंयचो म्हूण तुमी नेणा. हें देवाचें उतर सांगता. तो वेळ आनी तो दीस खंयचो म्हूण कोणूच नको म्हणटा. मनशापूत चिंतीन आसतना म्हणजे जेजू क्रिस्त चिंतीन आसतना येवचो तो वेळ ह्या दीस कोणूच नको म्हणटा. तर आतां आमी पळोवया बायबलाचेर एक चॅप्टर आमी घेवया जे मार्काचे सामाकाचे चॅप्टरान ह्या वांजेलान कितें बरयलां ताचेर आमी नियाळ करुया. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 12 to 14 आनीक वर्स 20 to 22 20 ते 22. हिंगासर सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या 12 आपोस्तलां सांगता बेथानियाक वचोंक वेता. आनी तो वेता आसतना वाटेचेर जेजूक भूक लागली आनी रस्त्या कुशीकच मातशें फुडें सोम्या जेजू क्रिस्ताक एक अंजुराचो रूख दिश्टीक पडलो. आनी पवित्र पुस्तक सांगता तो सगलो रूख पालेल्लो. आनी पवित्र पुस्तक हेवूय सांगता तो अंजुरा जावचो वेळ न्हय आसलो, म्हणजे सीजन न्हय आसलें, तो तेंप न्हय आसलो. तरी पूण जेजू क्रिस्त आपल्या 12 आपोस्तलां सांगता अंजुराच्या रुखा मुळान वेता कितें तरी फळ आपणाक खावूंक मेळत काय म्हूण. पूण थंयसर गेल्लेच ताका एकूय फळ दिश्टी पडना आनी ताका मेळूंक ना.
त्या वेळार जेजून म्हटलें, या फुडें तुजें फळ कोणूच खावंक पावना जावं. आमेन. कितें म्हटलें? या फुडें तुजें फळ कोणूच खावंक पावना जावं. आनी हें उतर म्हटलेलें आपोस्तलांनी आयकल्लें. आनी जेजून ज्या वेळाचेर हें उतर म्हटलें त्याच वेळाचेर अंजुराचो सगलो रूख मुळांतून तुरी पसून सगळी पानां सयत तो करपून तो सुकून गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा त्याच वाटेन परत येतना आपोस्तलांनी त्या रुखाक पळयलें आनी जेजूक विचारलें, सोम्या, पळय, तुवें शिराप घातलो अंजुराचो रूख सुकोवन गेला. आनी जेजून म्हटलें, देवाचेर बाबार दवरा. आमेन. कितें म्हटलें? देवाचेर बाबार दवरा. हें उतर जेजून म्हणून कारण कितें तें हांव तुमकां उपरांत सांगता. आमी बारीकशें नियाळ करुया. बारीकशें आमी नियाळ करुया. फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल, मे ह्या म्हयन्याक आंबे, पणस आनी काजू जाता. आनीक ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर म्हयन्याक आंब्याच्या रुखाक, पणसाच्या रुखाक आनी काजूच्या रुखाक आंबे, पणस वो काजू जायना. पूण आमी फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल आनी मे म्हयन्याक आंब्याच्या, पणसाच्या, काजूच्या रुखा म्हळ्यार गेले जाल्यार आमकां जरूर फळ मेळटलें. पूण जरी तर आमी ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर म्हयन्याक आमी आंब्याच्या, काजूच्या या पणसाच्या रुखा म्हळ्यार गेले जाल्यार आमकां फळ मेळचें ना. कित्याक? तो तें सीजन आंबे, पणस आनी काजू जावचो न्हय. पूण जेजू क्रिस्त अंजुराच्या रुखा म्हळ्यार फळ नासल्यार तो गेलो. जायत कडेन जेजूक रुचीचें फळ अंजुराचेंच आसलें, देखून तो गेल्लो. जेजू जाणा तो थीम न्हय, तरी पूण तो गेला. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावणीन तो अंजुराचो रूख तुमगेर आसा. हे देवाचें उतर आयकतल्या म्हज्या समेस्त भाव भयणांक तुमकां हांव सांगता, हो अंजुराचो रूख तुमगेर आसा, तुमच्या बाटान आसा, तुमच्या वाड्यार या तुमच्या गांवांत आसा. पळया. पूण हांव सांगता, हो अंजुराचो रूख तुमगेर आसा, तुमच्या बाटान आसा, तुमच्या घरान आसा, तुमच्या वाड्यार आसा, तुमच्या आजूबाजून आसा. तुम्ही आमच्या आपजातली ब्रदर हें आनी कितें सांगता? आमी तर अंजुराचो रूख आमच्या बाटान, ह्या घरान, ह्या गांवान, ह्या वाड्यार पळोवंक ना. पूण हांव सांगता, हो अंजुराचो रूख जेजू क्रिस्ताक रुचीचें फळ दिवचो अंजुराचो रूख तुमगेर आसा, तुमच्या बाटान आसा, तुमच्या वाड्यार आसा, तुमच्या गांवान आसा. हो अंजुराचो रूख दुसरो न्हय मोगाच्या भावणीन. हो अंजुराचो रूख हांव, तूं आनी ह्या समाजान आसली सगळीं मनशां. आमेन. ह्या समाजान आसली सगळीं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची फळां दिवची मनशां. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमचे कडेन खंयचें
फळ सोदूंक येता हे जाणा जावचें चड आनी चड गरजेचें. आनी एक फावटी सांगता, जेजू क्रिस्त आमचे कडेन म्हणजे मनशा कडेन खंयचें फळ सोदूंक येता हें जाणा जावचें चड गरजेचें. देव ह्या संवसारांत मनशाक रोसतना स्वामी जेजू क्रिस्त त्या मनशाक 7 पवित्र आत्म्याची देणी दिवन रोसता. कितली देणी? 7 पवित्र आत्म्याची देणी दिवन रोसता. ती देणी ही जाणवाय, समजिकाय, बुध, घोटाय, गिन्यान, भक्तीपण आनी देव भिरांत. स्क्रीनाचेर आसा. आनीक फावटी सांगता, पवित्र आत्म्याची 7 देणी ह्या स्क्रीनाचेर तुमकां वाचूंक मेळटा. पयलें जाणवाय, दुसरी समजणी, तिसरी बुध, चौथी घोटाय, पांचवें गिन्यान, 6वें भक्तीपण आनी 7वें देवभिरांत. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, आतांच तुमकां हांवें सांगलेलें, देव मनशाक ह्या संवसारांत जल्माक हाडटना स्वामी जेजू क्रिस्त त्या मनशाक 7 पवित्र आत्म्याची देणी दिवन रोसता. 7 पवित्र आत्म्याची देणी दिवन रोसता. आनी ती 7य देणी मनशाच्या काळजांत आसता. आनी ती देणी मनान येता, विचारान बदलता आनी ताच्या उपरांत बऱ्या वायटाचे फळ दिता. आमेन. कितें करता? बऱ्या वायटाचे फळ दिता. सो पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं 12 पवित्र आत्म्याची फळां जल्मतात. आनी ती फळां ही: पयलें फळ सेवा व मोग, दुसरें कुशालकाय, तिसरें शांती, चौथें सोंसणीकाय, पांचवें दयाळपण, 6वें बरें मन, 7वें कोश सोसूंक, 8वें बोळेपण, 9वें विश्वास व भावार्थ, 10वें मोर्याद, 11वें सांबाळप आनी 12वें निर्मळपण. हीच ती पवित्र आत्म्याची 12 फळां. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हीच 12 फळां जेजू सोदूंक हर एका मनशा कडेन येता. कित्याक जेजू क्रिस्त म्हणटा, खंयसर दोग वा तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाता, हांव आसां तांचे मदेकार. हें सोदूंक येता जेजू. हीच 12 फळां जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हिंगासर अंजुराचो रूप म्हणजे मनीस आनी फळ म्हणजे पवित्र आत्म्याची 12 फळां म्हणजे बऱ्यो करण्यो. सो हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता. एक पास्टर जो देवाचें उतर परगट करता, तो एका बस स्टँडाचेर बसीक वेट करत रावता. आनी त्याच वेळाचेर एक पिडेकार भिकारी मनीस तो हँडिकॅप, ताच्या चलोंक जायना, आनी तो मनीस रस्तो क्रॉस करून येशींतल्यान ते सायडीन येवपाक तो सोदताना ताच्याक जायना. जायते ट्रॅफिक आसले निमती तो येवंक तो जायते प्रयत्न करता, जायते ट्राय करता, पूण ताच्यान येवंक जायना. पूण त्याच वेळाचेर ह्या पास्टराची नदर त्या पिडेवंता भिकाऱ्याचेर पडटा. आनी ह्या पास्टराक अशें दिसता की त्या पिडेवंताक आपूण वचून हे सायडीन हाडलेलें बरें आनी आपूण वयता म्हूण तो वयता. आनी त्या वेळाचेर त्या पिडेवंताचेर आसलेली ती फिरिदां, कुसलेली फिरिदां पळयता आनी त्या वास ताका घाण ताका येता. आनी त्या वेळाचेर तो थंयसर त्या पिडेवंताक हेल्प करचे बदलेक तो थंयच ताका धरता आनी परत
येता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या पास्टरा कडेन देवबिरांत आसली आनीक समजणी आसली. ह्या पास्टरा कडेन देवबिरांत आनी समजणीचें पवित्र आत्म्याचें देणें आसलें. पूण ज्या वेळाचेर तो तें गिन्यानान हाडटा, विचारान बदलता आनी हेल्प करूंक तो वेताना, सैतान ज्या देण्या वरवीं बरें फळ घडच्या वेळाचेर सैतान ताका नाडटा आनीक थंयसर सेवेचें आनी मोगाचें हें फळ दिता आसतना सैतान त्या पास्टराक नाडता आनी तो पास्टर सेवेची बरी करणी तो करूंक शकना. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हेच भाशेन जायते जाणां थंय घडटा. ज्या वेळाचेर आमी आमकां सोम्या जेजू क्रिस्तान दिलेल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमी ज्या वेळाचेर बऱ्यो करण्यो करूंक येता, त्या वेळाचेर आमकां सैतान नाडटा आनी जेजूक जाय आसलेले रुचीचे फळ आमी दिवंक शकना. आनी त्याच वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या मागण्याचे फळ आमकां मेळना. जायते लोक मागतात पूण त्या मागण्याचे फळ मेळना, कारण तांचे कडेन ही 12 फळां जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची जेजूक मेळना. जेन्ना मनीस बऱ्यो करण्यो करता, त्या वेळाचेर सोम्या जेजू क्रिस्त ताका इनाम दिता. आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचो इनाम कुशालकाय, शांती, बरेपण, बरी भलायकी, घराब्यान कुशालकाय, भुरग्यां वरवीं कुशालकाय, घोवा वरवीं, बायले वरवीं कुशालकाय, माय पाय वरवीं कुशालकाय, सगळी ताका बरेपण मेळटा. आनी ज्या वेळाचेर मनीस वायट करण्यो आदारता, त्यो वायट करण्यो सैतानाच्यो मोगाच्यो जाता आनी सैतान ताका आपणाक जाय त्यो अदृश्टाचो इनाम दिता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून दिवचो इनाम देवाक भेटलेल्या काणिकाचेर वो दाव्या वाट्याचेर बरो वचून उरना. आनीक फावटी आयका, जेजू क्रिस्तान दिवचो इनाम देवाक भेटोवच्या दाव्या वाट्याचेर, ह्या काणिकाचेर तो डिपेंड उरना, ह्या बरवसून उरना. जेजू क्रिस्तान दिवचो इनाम पवित्र आत्म्याच्या 12 फळांचेर डिपेंड आसता, वो बरोसून आसता. देखूनच देवाचें उतर म्हणटा, देखून तुमी आयते रावा, तुमी चिंतिनातल्या वेळाचेर मनशा पूत येतलो आनी त्या वेळार जण एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. आमेन. फुडें म्हणटा, देखून जागृत रावा. कितें सांगता? देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस या तो वेळ खंयचो आनी केन्नाचो म्हूण कोणूच नको. आमेन. क्रिस्ता थंय मोगाच्या वेळार जेजू क्रिस्त पवित्र पुस्तक आमकां क्लियर सांगता, केन्ना खंयचे दिसाक म्हूण नको म्हणटा. रेव्हलेशन चॅप्टर 20 तुम्ही काढून वाचा. थंयसर 6 मनशाची जोडटी थिंगासर बरयल्लें आसा. ज्या मनशाचे नाव जिविताच्या पुस्तकात बरोवंक ना, त्या मनशाक उज्यान चळच्या दर्यान काढून उडयतले. आनी ज्या मनशाचे नाव जिविताच्या पुस्तकात बरयल्लें आसा, ताका सर्गीच्या राजान व्हरतले. आनी फुडें बरयता, जण एकल्याचे मनशाची जोडटी ताच्या करण्या प्रमाणे जातली. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्या मनशाची जोडटी
ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे जातली म्हूण पवित्र पुस्तक रेव्होल्युशनान आमकां सांगता. आता तुमकां हांव एक टेस्टमनी दिता, एक बरी टेस्टमनी हांव तुमकां दिता. आतां एका गांवांत एक वस्तुरी आसली. एका गांवांत एक वस्तुरी आसली. ती ल्हान भुरगें आसतना तिची आवय बापूय एक एक्सिडेंटान सोंपली आनी त्या भुरग्याक ताच्या अंकल आनी आंटीन एडॉप्ट केलें आनी तिका पोसलें. जशें जशें भुरगें वाडटना, जेन्ना ते 12 वर्सां सुमार जातना तिका वायट व्यसनाची रूच लागली आनी तें भुरगें वायट जिवीत जिवंक लागलें. दीस वेता वेता तें पातकी जिवीत जिवंक लागलें. रोज वारां सांपडलेल्या वस्तुरे भाशेन ताणें आपलें जिवीत सारूंक सुरू केलें. पूण ती वस्तुरी दयाळ काळजाची आसली, खालते मनाची आसली, रिलिजियस आसली, म्हणजे धार्मीक आसली. मिसाक वयताली, मागण्याक वयताली, तेस रोजार मागणें सगळें करताली, पूण वायट जिवीत जियेताली. आनी 12 वर्सां जावन जे कितें ती मागणें करतना 5 वस्तू मागताली. एक बरी सुरोपाय, दुसरें दुडू, तिसरें बरो न्हवरो, चौथें बरें घर, पांचवें भुरग्याचें देणें. अशें ही वस्तुरी 5 मागणी ज्या ज्या वेळाचेर मागणी करता, ज्या ज्या सुवातेर रावन वचून मागणी करता, जावं मिसा गेल्ल्या वेळार जावं रिट्रीटा गेल्ल्या वेळार फकत ही 5 वस्तू ती मागताली. आनी ह्या 5 वस्तूची तिका 4 वस्तू देवान फावो केली. सुरूपाय, बरो न्हवरो, बरें घर आनी ग्रेस्तकाय, ही 4य वस्तू तिका जेजून दिली. पूण एक वस्त तिका मेळूंक ना, आनी तें म्हटल्यार भुरग्याचें देणें. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, काजार जावन उणें म्हणल्यार 15 वर्सां ती वस्तुरी मायपणाचें बाग फावो नासतना ती उरली. जायत्या रिट्रीटांत ती वेताली, जायत्या पास्टरांक ब्रदरांक ती मेळटाली, तांकां दान करताली, जायते रिट्रीट स्पॉन्सर करताली आनी मागूंक सांगताली आपणाक एक भुरग्याचें देणें. पूण जिवीत तेंच आदलें जियेताली, पूण जिवीत वजणेपणाचें जियेताली. पूण तिका कोणें तरी एक दीस म्हजो नंबर दिलो आनी मोचें अपॉइंटमेंट घेयनासतना म्हजें एड्रेस सोदून ती म्हज्या घरा लागीं येयली आनी म्हाका सांगूंक लागली, ब्रदर, तुवें मागलें जाल्यार भुरग्याचें देणें मेळटा म्हूण हांवें फेसबुकाचेर पळयलां. हांवें जायत्या लोकांची टेस्टमनी आयकलां, देखून हांव तुजे बोगलेक येयलां. तूं जेजू लागीं माग म्हजे खातीर आनी म्हाका भुरग्याचें देणें मागून दी. आनी हांवें म्हटलें, सिस्टर, तुवें जेजूक कितें जाय तें दिवंक ना. म्हणूंक लागली, हांवें देवाक जाय तें दिलां. म्हज्या जोडीचो 10वो वांटो हांव हर एका म्हयन्याक देवाक दिता. हांव रिट्रीट स्पॉन्सर करता, हांव इगर्जेनी डोनेशन दिता, हांव आश्रमांनी डोनेशन दिता आनी तुकाय हांवें हाडला.
अशें म्हणून तिणें आपल्या बॅगांतल्यान मोर देन 50,000 एक बंडल काडून म्हज्या टेबलाचेर दवरलें. तेन्नाय हांवें तिका म्हटलें, सिस्टर, तुवें जेजूक कितें जाय तें तुवें ताका दिवंक ना. ती म्हणूंक लागली, ब्रदर, हें उणें ना, हें उणें जाल्यार आनीकय तुका हांव दितली. तेन्ना तिसरे फावटी त्या वस्तुरेक हांवें म्हटलें, सिस्टर, तुवें जेजूक कितें जाय तें तुवें दिवंक ना. तेन्ना म्हणूंक लागली, ब्रदर, तुका कितलें जाय तितलें माग, हांव तुका दितां. तेन्ना हांवें पवित्र पुस्तक काडलें आनी तिच्या हातांत दिलें. हेंच पवित्र पुस्तक. आनी म्हटलें, उगड. आनी तिणें उगडलें. उगडलेलें मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 19 येयलें. मॅथ्यू चॅप्टर 15:19 देवाची उतर येयलें. हांवें म्हटलें, सिस्टर, तूं वाच. तिणें व्हडान म्हजे फुड्यान रावन वाचलें. हांवें तिका विचारलें, तुका समजलें सिस्टर? म्हणूंक लागली, ना. परत्यान तिका हांवें वाचूंक सांगलें आनी परत्यान तिणें वाचलें. परत्यान तिका हांवें म्हटलें, सिस्टर, तुका समजलें? म्हणूंक लागली, ना. सो तिसरे फावटी तिका हांवें वाचूंक सांगलें आनी म्हटलें, सिस्टर, तुका ह्या देवाच्या उतराचो अर्थ समजलो? म्हणूंक लागली, ना. जेन्ना पवित्र पुस्तक हांवें म्हज्या हातांत घेतलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 19 एक एक उतर मोगाच्या भावा भयणीनो तिका समजून सांगल्या वेळाचेर ती रडोंक लागली. तिच्या दोळ्यांच्यान दुकां पडोंक लागली आनी म्हणूंक लागली, ब्रदर, जें कितें तुवें म्हाका सांगलां तें सगळें हांवें म्हज्या जिवितांत केलां. पूण म्हाका कोणेय हे भाशेन सांगूंक ना. तेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो, हांवें 50,000 तो पयशाचें बंडल तिच्या हातांत परत दिलें, ताका रिटर्न केलें आनी हांवें म्हटलें, जेजूक कितें जाय हांव तुका आतां सांगतां. जेजूक कितें जाय तें आतां तुका हांव सांगतां. जेजूक जाय रोजवारांत सांपडलेल्या वस्तुरेन जिवीत जशें बदललेलें, मरिया मग्दलिनान जशें जिवीत बदललेलें, साकेवान कशें जिवीत बदललेलें, मॅथ्यूवान कशें जिवीत बदललेलें, तें जेजूक जाय. तुज्या लागच्यान तें जेजूक जाय. तूं एक बरो कुंसार जा. पवित्र साक्रामेंता मुखार वचून तुज्या पातकाची पिराजीत कर. तुज्या पातकाचे पिराजीत कर आनी बोगसडे मार आनी कुंसार जा आनी जिवीत बदल. जिवीत बदल. ह्या वस्तूर लागीं मोगाच्या भावा भयणीनो, दयाळपणाची जी पवित्र आत्म्याची साथ देण्यांतली देवबिरांत आसली, भक्तीपण आसलें, घटाय आसली, पूण इतलेंय उरून वायट विचारान तिची येताली, वायट विचारान वायट जिणीची येताली. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, ती वस्तुरीन खुशालकायेन म्हाका म्हटलें, ब्रदर, आयज हांव कंप्लीट लायट जालां. आयज हांव कंप्लीट लायट जालां ब्रदर. जी शिकवण तुवें म्हाका पवित्र पुस्तकाचेर दिली, त्या शिकवणे वरवीं म्हजें काळीज सगळें लायट जालें आनी हांव एक नवें परत्यान जल्मलां अशें म्हाका दिसलें. म्हाका दिसतालें म्हजी आवय बापूय ना, पूण आयज म्हाका दिसता म्हाका गोपान धरून समजणी दितलो एक तरी मनीस आसा. तो जेजू म्हजे बरोबर आसा. हांव आयजच इगोर्जेन वयतलीं
पवित्र साक्रामेंता मुखार रावून म्हज्या जिवितांत केलेल्या सगळ्या पातकाची हांव बोगसणे मागतली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव बोगसणे मागतली आनी एक नवें जिवीत जियेतली. त्या उपरांत ती वस्तुरी घरा गेली आनी पवित्र साक्रामेंता मुखार वचून तिणें आपलें पातकाचें बोगसणे मागलें. बरो कुंसार जाली आनी आपलें जिवीत तिणें बदलिलें आनी एक नवें जिवीत जिवंक तिणें सुरू केलें. एक म्हयन्यान तिचो घोव जो बोटीचेर वावर करतालो तो एक म्हयन्यान येता आनी 3 म्हयन्यान म्हाका फोन येता, ब्रदर आयज हांव कन्सीव जालां. म्हाका 1 म्हयनो जालो कन्सीव जावन आनी हांव तुका येवन मेळटलें. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनेन हर एका वेळार आमी देवाचो गुन्यांव करता. मागण्याचें फळ आमकां कित्याक मेळना? ह्याच कारणाक लागून की मनीस देवाक म्हणजे जेजूक जायत्यो बऱ्या करण्याचें फळ दिना. ही 12 फळां जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची. ही 12 फळां जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची. ती त्या वस्तुरेन दिवंक नासलेली. पूण ज्या वेळाचेर देवाच्या उतराची समजूणय तिका मेळ्ळी आनी ते दिसूच तिणें जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची फळां दिवंक सुरू केली आनी जेजून ते फळ रुचीचें खायलें आनी तिका पेसावान भरलें. आमेन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनेन सगळो बायबल आमी घेतलो जाल्यार जेजू जावन येयला. जेनेसीस आमी काडया आनी पळोवया. देवाचें उतर म्हणटा, एक आंवको चली गर्भेस जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. म्हणजे देव आमच्या सांगाता, आमी न्हय देवा कडेन. देव आमच्या सांगाता आसतलो म्हणटा देव. अब्रामा कडेन देव येयलो, लुता कडेन देव येयलो. 38 वर्सां पिडेन कश्टांतल्या पिडेगरा कडेन जेजू गेलो. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनेन पातकी चाकी वा फुड्यान जेजू गेलो. जेजू आमकां मेळोंक येता. जेजू आमकां मेळोंक येता. पूण तो वेळ या तो दीस खंयचो कोणूच नको. ते देखून ही 12 फळां म्हणजे 12 बऱ्यो करण्यो तर आमचे कडेन आसा. जेजू जावन येवन आमकां फळ दिता. जशें 38 वर्साच्या पिडेगराक जेजून म्हटलें, तुका बरो जावचो कुशी आसा. तेका जेजू कितें सांगता म्हूण समजूंक ना. पूण जेजून ताका बरो केलो आनी घरा धाडलो. कारण ताचे भितर देवबिरान आनी भावार्थ जेजून पळयलो. देखून जेजू ताच्या फुड्यान गेलो आनी ताका म्हटलें, तुका बरो जावचो कुशी आसा म्हूण ताका विचारलें आनी जेजून ताका बरो करून घरा धाडलो. तेच भशेन त्याच उतरांनी जेजू म्हाका तुका झोण एकल्याक सांगता. जरी तर ही 12 फळांतली एक तरी फळ आमचे कडेन आसा, निस्वार्थीपणाचें, जेजूच्या मोगाच्या रुचीचें, आवडीचें एक तरी फळ बरें करण्याचें आमचे कडेन आसा, जाल्यार जेजू स्वता येवन आमकां विचारतलो, तुका हें घे, तुका तें घे. आतां तो बरो जालाय, चल तुज्या घरा. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनेन ही ल्हानशी शिकवण पवित्र पुस्तकांतली. जेन्ना जेजू क्रिस्त आपोस्तलां घेवन अंजुरां नासलेल्या त्या रुखा कडेन वेता आनी ताका अंजुराचें फळ मेळना. कित्याक जेजू आपोस्तलां घेवन अंजुराच्या रुखा मळा गेल्लो? कारण आपोस्तलांक स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण ते समजून घेवंक ते फाटी सरताले. देखून जेजून म्हटलें, देवाचेर बाबार दवरा, देवाचेर बाबार दवरा. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावनेन
ही ल्हानशी शिकवण तुम्ही जण एकल्यांनी आपणाच्या जिवितांत घेतला म्हणून समजता आणि 7 देण्या वरवीं 12 सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रुचीची फळां तुम्ही दितली आणि दिला म्हणून स्वत मानता आणि तुमचे समेस्तांचेर बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची शुभम आशीर्वादां आता आणि सदां काल मागता. आमेन.